वर्सां जाली समिती आंदोलन करीत आहा. 1810 सालापासून आमचे जाणटे जे मयेन स्वातंत्र्य सैनिक सुद्धा झाले ते सुद्धा मये प्रश्नाक लागूनच लढत असले. त्याचो थोडोसो उल्लेख जो आसा ते ह्या पत्रकार आम्ही केल्लो आसा आणि हे पत्रक जे आसा हे सगळ्या घरांनी आम्ही वितरीत करतले. 1810 पोर्तुगीज सरकारान कश्यो जुलूम जबरदस्ती करून मयेंच्यो कोमनिदादी आपल्या ताब्यात करून घेतल्यो. त्याच्यानंतर कशी कशी प्रक्रिया झाली आणि त्या कायद्याचो गैरउपयोग त्यांच्यानी कसो केलो, बेकायदेशीर व्हील कशे केले, त्या व्हिलाचा आधार घेऊन कश्यो जमनी आपापल्या नातेवाईकांक तेंच्यांनी दिल्यो. जे व्हिलान जे अटी आसल्यो, ज्या करारान अटी आसल्यो त्यो अटी डावलून नियम भंग करून तेंच्यांनी आपापल्या वारसांक ह्यो मयेंचे जो इस्टेट हा प्रॉपर्टी आसा ह्यो वाटलेली आसा. अक्षरश मयेकारांक भिकेक लायिल्ले आसा. कार्यकर्ते आसा मये गांवांत त्या सगळ्यांनी हो अटीतटीचो प्रश्न म्हणून सगळ्यांनी एकत्र येवचे. जो राजकारण हो विषय आसा हो कडेक दवरून ह्या मयेच्या प्रश्नाक लागून तेंच्यांनी एक निर्णायक लढो म्हणून ह्या एकजुटीन तेंच्यांनी सामील जावचे पडटले. माननीय मुख्यमंत्रीन सेक्रेटरिएटान मिटींग घेतली आणि ते मिटींगेन आमकां अशें सांगलें आणि थंयसर नॉर्थ गोवाचे कलेक्टर आसलेले, रेव्हेन्यू सेक्रेटरी आसलेले आणि त्यांच्या फुड्यान अशें सांगलें की 28 तारखेक सगळो जो डेटा आसा, कितक्यो फायली सरकार दरबारी पावल्ल्यो आसा, कितक्यो फायली क्लियर जाल्ल्यो आसा, कितक्यो सनदी दिल्ल्यो आसा आणि कितक्यो बॅलन्स आसा, हेजो सगळो जो रिपोर्ट आसा तो 28 तारखेक परत मिटींग घेवन तुमच्या पर्यंत पावतलो अशें आमकां सांगलें. पूण परत 28 तारखेची जी मिटींग शेड्यूल केल्ली ती परत 4 जानेवारीक गेली. 4 जानेवारीची 6 जानेवारीक गेली आणि आजपर्यंत ती मिटींग जावंक ना. कृती समिती जॅम काडटा काय विचारता. नागरिक कृती समिती 24 तास त्याच्या खातीर प्रेस कॉन्फरन्स घेता, मिटिंगे घेता. काल सुद्धा आम्ही मिटिंग घेतली तरी असता लोकांक समजना हो कायदो आम्ही डिले करता अशें दिसता. हे उद्दिष्ट जे आहा हे धरून आम्ही ही घरोघरी प्रसार करतले, मिटिंगे घेतले आणि बाबा सांगतले की आमची भूमिका जी अशी अशी आसा. आम्ही गव्हर्नमेंटाकडे प्रपोजल धाडटा की आम्ही तयार आसा, तुम्ही एक कॅम्प दवरा, त्या कॅम्पान तुमचे ऑफिसर डेलिगेट धाडा, डेलिगेशन करा आणि सपोर्ट करून सगळी क्लियर करूया. डिफिकल्टी कितें येयला तेका आमी कोऑपरेशन दितले, तांत्रीक अडचण आहा तेका आमी कोऑपरेशन दितले, कितें डिफिकल्टी आहा तेका आमचे फुल कोऑपरेशन आहा. आणि हे जे कायदो जो आहा तेची अंमलबजावणी पूर्णपणे जावची. त्याचबरोबर कल्टिवेटर लँड जेंचे कडेन आहा कल्टिवेशन तेंचेय काम जावना, तेंच्यो फायली फटाफट घेवच्यो.